भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. बारूक चॅप्टर 4 वर्स 30. बारूकाच्या पुस्तकात 24 वळी 30. बारूक चॅप्टर 4 वर्स 30. जेरुसलेमा धैर्य घे, जेरुसलेमा धैर्य घे. जाणे तुका तुझे नाव दिले तोच तुका बसयतलो. जाणे तुका तुझे नाव दिले तोच तुका बसयतलो, तोच तुका बसयतलो. आज एक वर्ती बसोनी हांगा म्हणटा की जाणे तुका तुझे नाव दिले. प्रकाश, जॉर्ज, फेलिक्स, रोनाल्ड, लीना, अनिता, जेनिफर, हेलन, जाणे तुझे नाव तुका दिला तोच तुका आयच्या दिसा बसयतलो, तोच तुका बसयतलो. आज लोकांची बुजवण आमी जायते पटी आशेना. लोकांच्या बुजवणेक आमी राखून रावल्या. जावं कोणी म्हाका बुजयता गी म्हणून म्हजे काळे चुकतेकन सगळें सांगलें त्या व्यक्तीन फायदो उखल्लो बुजवणेच्या बदला. त्या व्यक्तीन आमकां घात केला, अन्याय केला, आमकां मोस केला. बुजवणेच्या बदला आमी आशेता बुजवण बुजवण बुजवण. उद्धार म्हणटा जाणे तुका हे नाव तुझे दिला. आज तो तुका बसयता, तो तुका बसयता. विधवक आसलो एकलोच पूत, तिचो घोव मरण पावलो, ती विधव जाली. आज तो एक पूत, तोय मरण पावलो. तिच्या सांगात सगळी रडटाली आनी ती रडटाली. जेजू तांच्या मदें उबे रावलो. परतून पळया, जेजू तांच्या मदें उबे रावलो. ताचे काळीज कणवळले, तोय रडलो मात्र नाही, बुजयले मात्र नाही.
त्या पुता जिवंत कन स्त्री एक दिन म्हणले की ही परमनंट तुझी बुजवण आणि रडचे नाका तुवें. जेजूची बुजवण शाश्वत, जेजूची बुजवण अखेर पर्यंत. म्हज्या मोगाचें आज हो मंगळाराचो दीस तुका बुजोवंक एकलो सकता. एक्ट्स ऑफ अपोस्टल चॅप्टर 4 वर्स 12 धर्म दुताचे कृत्यांत 24 ओळी 12 म्हणटा की कित्याक आमकां सडवून दिवंक सकतात आसले, आमकां सडवण दिवंक सकतात असले कित्याक दुसरें नांव अख्ख्या संवसारांत देवान मनशांक दिल्लें ना. दिल्लेंच ना. परतून म्हणटा की अख्ख्या संवसारांत देवान सडवणेचें नांव मनशाक दिवना. बुजवणेचें एकच नांव जेजू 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 जेजू. म्हाका आनी तुका बेसामां आशिर्वादा बुजवण समाधान जेजू क्रिस्ता द्वारे, जेजू क्रिस्ता द्वारे तुका समाधान. आज जांफ्रो कामाक वचून भायर सरले, जांफ्रो तुज्या मोतींत आज समाधान ना. अस्कत काय हिराराय अडकळ्यो आज तुका समाधान हाडचें एक नांव. जॉन 14:27 हर एक दिसा म्हणटा आसा की हांव म्हजें समाधान तुजे भितर घालतें आसा आनी खंत काडिनाका. खंत कण शुगर हाय करून घेनाका, खंत कण BP रेस करून घेनाका, खंत कण विंगड पिडेन सांपडा नाका, खंत कण घरान झगडे झूज खेस्तांव मांडून हाडिनाका. कित्याक म्हजें समाधान आज तुवें एक्सपिरियन्स करून येवंक जाय. म्हजें समाधान तुवें अनुभव करून घेवंक जाय. कितल्या मोवाळ्याची उतरां उलयता. पुता खंत करची सोड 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 सोड. देवाक आमी अर्घ दिता आसतना म्हज्या मोगाचें आयचे दिसा आमी म्हणटा देवाचें उतर म्हणटा बारूक चॅप्टर 4 वर्स 30 जाणें तुका तुजें नांव दिलां तोच तुका आज बुजयतलो. तुका बुजयता आसतो तुज्या आदाराक आसा. परतून पळया दुसऱ्या कोरिंथीयांच्या पत्रांत 21 ओळी 3 ते 4 एगडी वाचया. सदैव जावन देव, सदैव जावन देव आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचो बाप, आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचो बाप, तो काकुळतीचो बाप, तो काकुळतीचो बाप. आमी सदांच वाचतांव इसाया प्रवादी पुस्तकांत 30 ओळी 18. कित्याक हर एक देवाची उतार म्हज्या मोगाचें वाचतांव आयकतांव. हांगा एक उतार म्हणटा की आमकां पळया जुवां प्रमाणे शुभ वार्तांत 8 ओळी 51. जॉन चॅप्टर 8 वर्स 51. सतत हांव तुमकां सांगता जो कोण म्हजें उतार पाळटा तो केदींच मरण देखचो ना. म्हणल्यार देवाचें उतार पाळ्ळें पुरा जिवंत वर्सान वर्सां येतात की म्हज्या मोगाचें हांगा म्हणटा. परतून पळया सतत हांव तुमकां सांगता जो कोण म्हजें उतार पाळटा तो केदींच मरण देखचो ना. आत्मीक मरण आमकां एक आत्मो आसा. त्या आत्म्या प्रमाणे जिवंक जाता. सांत पावल म्हणटा तुमी आत्म्या प्रमाणे जियेया. आत्मो चलयता तशें तुमी चला. न्हय की आज संवसार चलयता तशें न्ही. देवाचें उतर आयकतली आमी, रिपीट करतली आमी, देवाचें उतर बळोवन सवून आसली आमी. आज देवाचें उतर कितली पेज तुमी बरोवन दवरला जाल्यार आज परतून आमकां म्हणटा की देवाचें उतार पळया जाकोबाच्या पत्रांत 21 ओळी 22. जेम्स चॅप्टर 1 वर्स 22 आमकां म्हणटा की देवाचें उतार तुमी आयकल्यार मात्र पावना, त्या उतरा प्रमाणे तुमी करी जाय. देवाचें उतर सदांच आयकता जाल्यार आज देवाचें उतर बोक्षी म्हणटा तुज्या पेलाचो राग दवर नाका म्हणटा. तें उतर पाळीचें तेन्ना बेसामां तुज्या आनी म्हज्या जिवितांत देवून येता. न्हय की 50 पटी एक वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करून हांवें म्हज्या मोगाचें जर म्हज्याच भावाक हांव शिरापता राग दवरता आज ताचे विरुद्ध उबे रावता जाल्यार हांगा उतार म्हणटा की आमकां देवाचें उतर तुमी आयकल्यार मात्र पावना, त्या उतरा प्रमाणे तुमी करी जाय. हांवें तें करीचें, हांवें तें करीचें. मुखार वाचया. ना तर तुमकांच तुमी फटयतात, ना तर तुमकांच तुमी फटयतात, ना तर तुमकांच तुमी फटयतात. हांगा म्हणटा वापर बेन उतार पळया. ना तर तुमकांच तुमी फटयता. म्हज्या मोगाचें जर हांव देवाचे 3 पटी देवाचें उतर आयकता आसा, 3 पटी मागणें पळयता आसा जाल्यार
म्हज्या सासूमाय एक घोंट उदक म्हाका दिवंक जायना ती कश्टां आसा वळवळते आसा म्हजो माव म्हजी आवय बापाय हांतुरणार आसात एक वचून मेळोंक जायना आज हांगा म्हणटा परतून वाचचे आमी देवाचे उतार देवाचे उतर तुम्ही ऐकल्यार मात्र देवाचे पावना. उतार तुम्ही ऐकल्यार मात्र पावाना त्या उतराप्रमाणे तुम्ही करी जाय त्या उतरा प्रमाणे तुम्ही करी जाय करी जाय त्या उतरा प्रमाणे तुम्ही करी जाय आशीर्वादा तुझ्या दाराचेर येयचे जाल्यार तुझ्या घरा भितर येयचे जाल्यार देवाचे वाचल्यार मात्र पावना त्या उतरा प्रमाणे आमी जियेचे त्या खातीर म्हणटा गे एक उतार जायते पटी वास आनी सुम्याक सांग म्हाका शिकय म्हाका पवित्र कर म्हाका नितळ कर हिलिंग्स अचापाक घडये भितर रोकडेच करतलो देव तुजो आनी तुजो देवाचो संबंध नीट करून घे तुझ्या आनी तुजो देवाचो संबंध आज घट करून घे अचापा वर्तीनी ती क्षणा भितर एका क्षणा भितर देव आज हांगा आसता तो थंय पावोंक शकता देवाच्या दोळ्या मग वर्ते न्हय म्हज्या मोगाचे न्हू आज इतलेच की म्हज्या आनी म्हजो देवाचो संबंध ते परतून आमी म्हणून आयकले कित्याक म्हणटा देवाचे उतर म्हणटा की पळय जुवा प्रमाणे शुभ वर्तान 28 जॉन चॅप्टर 8 वर्स 51 परतून वाचचे आमी सतस हांव तुमकां सांगता जो कोण म्हजे उतर पाळटा तो केदींच मरण देखचो ना देवाचे उतर पाळटय जाल्यार सासणी जिवीत जोण घेते देवाचे उतर पाळटय जाल्यार खोट्या दुस्मनाच्या हातांत तुका सुटका मेळटा देवाचे उतर तूं पाळटय जाल्यार तुवें खंय बुजवणेक वेची गरज ना तो देव तुका बुजयता तो देव तुका आदार दिता तो देव तुका बळवंत करता आनी तो देव तुज्या आदाराक येवन रावता परतून आमकां म्हणटा गे पळय 2 कोरिंथियन चॅप्टर 1 वर्स 3 to 4 आमी वाचया सदैव जावं दे आमच्या समेत जेजू ख्रिस्ताचो बाप तो काकुळतीचो बाप आनी सर्व बुजवणेचो देव सर बुजवणेचो देव बुजवण खंय मेळटा तुज्या सुम्यांत बुजवण खंय मेळटा देवाच्या उतरान बुजवण खंय मेळटा सदां सकाळी मिसाच्या एवकरिस्टच्या बलिदाना थंय उंडो आसता मासान म्हणटा गे पुता सकाळी उठून तूं म्हजे लागीं आयलाय गे भिया नाका आज हांव तुका बसयता आज घे म्हजें मांस खा घे म्हजें रगत पे आज आत्मीक क्रेस्केन हांव तुका वाडयता आनी तूं दुबळो न्हय कित्याक तूं म्हज्या थंय चिपकोन रावलाय म्हजें तें एक जावन रावलाय सिर्फ मिसा वेचे न्ही उलय त्या मिसाच्या बलिदानान जेजू लागीं तुका पळयता आसतना तूं खुशाल पावता पुता आज आयलें गे म्हजे लागीं तूं हांव तुका आज सोण घालिना आज हांव तुका सांडून घालिना आज हांव तुका परतून त्या सिट्युएशनांतल्यान उंच मारता हांव तुका बजयतलो देव जावन तुज्या सांगाता रावता एकडी देवाक आमी अर्घा दिवया दोळे आमचे धांपया आज जावं फुडो तुज्या जिवितान कठीण तुका कोणें सतयला देवाक अर्घा दी हे गायनान भाग घेता आसतना हांगाशी आपुरबायचे 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया Devo nai loi, ani je cha
काळजांनी प्रकाश मागू मतीचो अंधकार न पयसलोय सोदून आसा तुवें संकल्ली सोदूंक शिता जियेंत्या दिसांनी सोदून आसा तुवें संकल्ली सोदूंक शिता जियेंत्या दिसांनी तूं सोम्या जिविता वाट तुजेर पातेल्यान सैताचे मेळ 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 5 वर्सां जावन म्हजी ताळ्याची पिडा आसली म्हजी ताळ्याची पिडा संपूर्ण तरान गुण केल्यात धन्य देवाक अर्गां दिता तशेंच आमच्या घराचे घरी हांवें चिंतिल्ल्या बरी घराचें काम संपूर्ण तरान बेगीन सुदारल्याक देवाक अर्गां दिता तशेंच ल्हान व्हड उपकार म्हाका फोव केल्या देवाक हांव अर्गां दिता अर्गां होगळाक महिमा स्तुती तुका वगेन जेजू बळका हांव गोंयांतल्यान उलयतां देवान म्हज्या जिवितांत केल्ल्या सर उपकारा खातीर हांव अर्गां दिता म्हज्या पांयांक फूट अल्सर जाल्लो आनी हांवें डिवायन मर्सी पेटिशन धाडलें आनी ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें तें वाचून म्हजो पांय बरो जालो दुसरी टेस्टिमनी ऑक्टोबराचे 23 तारखेर सगळ्या भुरग्यांची डिग्री हेल्ड अप करून कॉलेजीन हेल्ड अप करून दवरली आनी ते खातीर हांवें डिवायन मर्सी पेटिशन धाडलें आनी ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें हांव तें वाचीत रावलें आनी काल तें म्हणल्यार 2 नोव्हेंबर म्हज्या भुरग्याची डिग्री मेळ्ळी देवाक जावं अर्गां आनीक थँक्यू म्हणटा तेच बरोबर ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाकूय थँक्यू म्हणटा वाचून यो आमी सण केले उसाऱ्यान 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया Isaiah chapter 45 verse 2 and 3 हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतोल करतलो हांव काश्यांच्या दाराची पोड करतलो आनी लोकडाचे आडंबे मोडून उडयतलो हांव तुका गुपित दिरवी आनी लिपोवन दवरिल्ली संपत्ती दितलो हे परी हांवच सर्वेस्पर म्हूण तुका कळीत जातलें तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायलाचो देव हांवच म्हूण तूं वळखतलोय Isaiah chapter 43 verse 2 तूं उदकांतल्यान वेशी जाल्यारी हांव तुजे सुवे आसतलो न्हंयेंतल्यान वेशी जाल्यारी त्यो तुका बुडोवच्यो ना उज्यांतल्यान तूं चलशी जाल्यारी तूं लासून वेचो नाय उज्याचो जिबो तुजे भस्म करचे ना Numbers chapter 6 verse 24, 25, 26 सर्वेस्पर तुका आशीर्वाद दिव आनी तुका सांबाळू सर्वेस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर फांको आनी तुजी दया करू सर्वेस्पर आपले मुखामळ तुका दाखो आनी तुका शांती दिवं प्रेज द लॉर्ड हांव कुडियलतोन हांव म्हज्या जिवितांत सोम्या जेजून केल्ल्या जपा खातीर सास दिवंक कशी व्हरता सात तिंगां आयकल्ले खातीर हांव सोम्या कडेन भोगसने मागता म्हज्या पुताक कान दूख आसलें हांवें डिवायन मर्सी ग्रुप ऑफ पेटिशन धाडले वरी तांणी म्हाका देवाची उतर दिलें हांवें मस्त व्हड रिपीट केलें आतां ताचो कान सारको जाला गूण जाला तशेंच म्हजे दुयेक जाले ताप अशें कोंकणी म्हयन्याक 2 फावटी 3 फावटी जावन आसले हांवें देवाचे उतर डिवायन मर्सी ग्रुपान दिल्ले देवाचे रिपीट केले वरी ताचे ती आतां हुशार आसा खंयचीय ताका प्रॉब्लम ना तशेंच ताच्या आतां एक ल्हानशें गांठ आसलें एक सिस्टर बरी
डिवायन मर्सी ग्रुपान दिल्ले देवाचे उतर आमी दोगांय मस्त रिपीट करनासली. आतां मस्त तेंपां जावन ताचे ते गांठ ना पयसर आतां गांठ कांयच ना, ताका खंयचीय प्रॉब्लम ना. तशेंच म्हज्या जिवितांत ल्हान व्हड अजापां मस्त सगळ्या जेजून देवाचे उतर रिपीट केल्ले वरी केल्यात. त्या खातीर हांव सगळ्या जेजू कडेन हजार गान दितां. तशेंच डिवायन मर्सी ग्रुपांत आसल्या ब्रदर प्रकाश आनी तांचे हर एक संध्याक, तशेंच तांदू वावरकरचे हरी संध्या, तशेंच पाद्रेवांक देवदाराल आशिर्वादांनी तांच्या कुटुंबांनी आशिर्वाद घालून दी म्हूण मागता. थँक यू जीजस, प्रेज यू जीजस, लव यू जीजस, आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या भावाची टेस्टमनीचें नांवान टेस्टमनी दिवंक आशेता. म्हज्या भावाक दोनी पांयांक ल्हान फोड येवन घाई जाले. ते फोड जावन ते व्हड जावन ऑपरेशन करचें पडटा म्हूण डॉक्टरान सांगलें. ऑपरेशन करच्या पयलीं ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें आनी ताणें आमकां देवाचें उतार धाडून मागता म्हणून बसयलें. आमी तें देवाचें उतार वाचतलें. आतां म्हज्या भावाक ऑपरेशन आसता. गाय इल्लेले सुकून येयल्यात आनी इल्लें बरेंपण दिसून येयलां. दूख उणी जाल्यार इल्लें बोळ जावन चलोन जाता. इतलें व्हडलें बरेंपण केलां म्हज्या जेजूक हांव काळजांत अर्गंता. म्हज्या दुनिया देवाक अर्गन दिता. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या पंगडाचेर देव तांचेर आशिर्वाद घालून मागता. अर्गन तुका जेजू, होकार तुका जेजू, महिमा जेजू, हालेलुया. म्हज्या मोगाचें दोळे तुमचे तांबा. आज उतार म्हणटा की जाणें तुका तुजें नांव दिलां, तोच तुका बुजयता, तोच तुका बुजयता, तोच तुका बुजयता. आज सकाळीं उठता आसतना इरिटेशनांत आसाय गी तूं, दीस पाड म्हूण चिंते गी, घरान क्रेस्तांवां झगडे गी, उसांबोळाय गी, दीस तुजो कसोय पाड जावन वयते आसाय गी. कोण तुका बुजोवंक शकता म्हूण चिंताय गी. तुजो जेजू, तुजो जेजू नांव तुजें ताच्याच हाताच्या तळटाचेर आसा, कोणाच्या न्ही, कोणाच्याच न्ही. ह्या बिजनेस मुखार वचना म्हूण चिंतून आसाय गी. ह्या विंगड तूं स्टक जावन आसाय गी. भिया नाका, तो जेजू तुज्या सांगात आसा. मोगाळ बापा, दीस आयचो जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमी आराम करता आसतना तुका अर्घ दिता हांव बापा. बापा आयसीयूंत आसल्या, व्हेंटिलेटर आसल्या, मरणाच्या तणीर आसल्या, लास्ट स्टेजीर आसल्या, कश्टान आसल्या, वळवळटल्या तुज्या भुरग्यांची काकूत कर. आमचेले जायत्या लोकांनी माग म्हणला, जायते लोक बुजवणे खातीर आशेन आसात. उठता आसतना तांकां आयचो दिसच नाका म्हूण भोगते आसात. वायट संवयक ती बली जाते आसात. बापा ल्हान भुरग्यांक तरणाट्यांक बरी भलायकेवंत कर बापा. तांकां बुजय तूं, आदार दी, बोळ दी, निवार वायट जाता म्हणून तुज्या लेगीत परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाच्या न्हू संतोष पावा, खुशाल जाया, एन्जॉय करायचे दिसा जेजू क्रिस्त थंय रावून दीस तुमचो आज देवान बुजोवचो, आदाराक पावचो. त्या देवाची सकत ह्या दिसा तुम्ही अनुभव करूंक जाय, एक्सपिरियन्स करूंक जाय. फेब्रुवारीच्या 2 आणि 3 तारखेर सेंट डॉमिनिक चर्च अशोक नगर मंगळूर सांजे 4:30 ते 8 वरांपर्यंत एक विशेष कन्व्हेन्शन जावन आसा. अर्घ वाकाणी, मिसाचें बलिदान, शिकोण आणि पवित्र सक्रमंताची विशेष आराधना. हांव आनी फादर प्रवीण मोंतेरो त्या सुवातेर आसतलो. तरणाट्यानो, भुरग्यांनो, 11च्या वेळा जाले लेट जाले व्हडना, कॉलेजीक तुमच्या ट्युशन वचून लेट जाले व्हडना, सांजेच्या वेळा येया. म्हाका पांय लावन चलोवंक पूण जायनासलेलें. उपरांत डॉक्टरांशी कॉन्टेक्ट केल्या उपरांत डॉक्टरान चॅकअप करून एक्सरे काडलो. एक्सरे काडून थंयसर कांयच ताका प्रॉब्लेम दिसूंक ना. परतून तो म्हणलो ब्लड चॅक करुया. ब्लड चॅकअप केल्या उपरांत ताका युरीक एसीड थंय चड दिसलें. ताणें सांगलें हांव तुका टॅबलेट दिता, 1 म्हयनो घेवची पडटली. हांवें ती टॅबलेटी घेवन स्टार्ट केली आनी त्याच बरोबर म्हज्या भुरग्यांनी ब्रदर प्रकाशाक कॉन्टेक्ट करून वर्ड ऑफ गॉड घेतले. आमी सगळे जाणां ते वर्ड ऑफ गॉड डेली रिपीट करीत आसले. 8 दिसां उपरांत हांवें म्हज्या मनान ते टॅबलेटी हांवें बंद केले, कित्याक म्हाका खबर आसलें त्या टॅबलेटीचो सायड इफेक्ट आसता. आनी 2 दिसां उपरांत परतून हांवें म्हज्या मनानून ब्लड चॅकअप करून घेतले आनी तो ब्लडचो
रिपोर्ट पळयल्या उपरांत तातूंत म्हाका युरिक ॲसीड उणें जाल्ले दिसले आनी नॉर्मल रिपोर्टूच आसलेलो तो. डॉक्टरशी कॉन्टॅक्ट केल्यार डॉक्टर म्हणलो की युरिक ॲसीड इतले उणें बेगिना जायना, पूण देवाक आर्गा देवाच्या उतरान आमच्या जिवितान ते कार्य केले आनी देवाचें उतर म्हाका फावो केल्ल्या ब्रदर प्रकाशच्या टिमीक हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच म्हज्या फॅमिलीन म्हाजे पासत वर्ड ऑफ गॉड रिपीट केले, तांकां देव बरें करूं म्हणटा. हालेलुया. थँक यू फादर, थँक यू जीजस, थँक यू होली स्पिरिट. In thanks and praise to the Heavenly Father, I, Pauline Fernandez from Pune, would like to give my testimony and one of my friend's husband's testimony. I was suffering from slip disc problem, and now I am better. I am much better, able to walk, sit and stand a little bit. I know and I have faith in our Lord Jesus that He will cure me completely and give me the strength to walk, sit and walk and attend Mass and receive Holy Communion. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. My second testimony, one of my friend's husband was suffering from cancer and he had to go under operation. God has blessed him with a successful operation. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. I pray that Brother Prakash and his team and his ministry may expand and bring people more closer to God. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus.